आजच्या पत्रकार परिषदेक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आमचे भितर आसा आमच्यो महिला अध्यक्षा बाय बिना नायक, आमच्यो पीसीसीच्यो सेक्रेटरी बाय आर्किटेक्ट रॉयला फर्नांडीस, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाय लाजिया प्रापोस, बाय मारिया डायस, बाय प्रतिमा बांदेकर आणि बाय रमा अमनकर। आयचो प्रेस कॉन्फरन्स खास आपयला की ज्या तरेन गोंय राज्यांक हो बीजेपीचो सरकार गोंयच्या बायलांचेर अन्याय आणि अत्याचार हे सतत चालू आसात। रेप केसीस, बायलांचो मर्डर हे चालूच असतात आणि आरोपीक पकडलो वचना आणि खंय तरी दिसपाक लागला की आरोपीक सरकार प्रोत्साहन करता, खास करून जे रेपिस्ट आसा तांकां। गोंयभर खासली सिद्धी नायक हाचो मर्डर बाय सुसायड हेजे जो गुंतो आसा तो अजूनही सुटना। सिद्धी नायकाच्या बापायक पुलिसींक वचून कंप्लेन दिवची पडटा, कंप्लेन दिवन सुद्धा ताका अजूनही न्याय मेळना। मेडिकल एक सांगता, पुलिस एक सांगता, सो कोण कोणाक प्रोटेक्ट करता हेच गोंयांत कळना जालां। बाणावली दोन बायलांचेर, दोन मायनर चलयांचेर रेप जाता आणि तेजेर मुख्यमंत्री बेजबाबदार स्टेटमेंट करता। बाबू कवळेकर डेप्युटी चीफ मिनिस्टराचो मोबायल रातच्या न्हिदलेले कडेन हॅक जाता आणि तेज्या मोबायला वयल्यान हळशीक व्हिडिओज सर्क्युलेट जातात। तेजेर पुलीस कंप्लेन करून सुद्धा तेजेर कांयच कारवाई सुरू जायना। बाबूश मंत्रुवादाचे प्रकरण तर एकदम वेगळें आसा। जी महिला मोर्चा आशिल्ली पयलीं तेजे विरुद्ध आंदोलन करताली आणि बायलां असुरक्षीत आसा तेजे खातीर हेजी जाणीव सगळ्या गोंयकारांक करून दिताली। तेजे नंतर तो प्रवेश करता आणि जो बाबूश रेपिस्ट आशिल्लो तो सामको धवफुल्ल जावन बरो मनीस जाता आणि तेजे नंतर महिला मोर्चाचो आवाज आमकां खंयच आयकुपाक मेळना। गोंय राज्यात गेले एक वर्सात 60 केसीस रेपाच्यो रजिस्टर्ड जातात। आय एम नॉट स्पीकिंग एनीथिंग अबाउट अनरजिस्टर्ड केसीस। द नंबर ऑफ अनरजिस्टर्ड केसीस आय नॉट इवन टच दॅट। आणि ह्या 60 केसींतल्यो 42 केसीस ह्यो मायनर्स बिलो 18। नॅशनल जर सरासरी रेट पळयलो रेपाचो जाल्यार नॅशनल रेट आसा 4.3% आणि गोंयचो रेट आसा डबल, इट्स ऑलमोस्ट 7.8%। आता हे सगळे जे घडटा म्हणजे ज्या हितून 66% मायनर्स चलयांचेर रेप जाता गोंयांत हे रजिस्टर्ड केसीस। म्हाजे कोतान तितल्योच केसीस अनरजिस्टर्ड आसपाक शकता ज्यो रजिस्टर्ड जायनात। आणि हो सगळो बायलांचेर अत्याचार आयज बायलां असुरक्षीत फील करतात गोंयभर। तेजे एकूच कारण म्हणजे वीक नेतृत्व। गोंयांत टफ नेतृत्व ना, वीक नेतृत्व आसा आणि हे वीक नेतृत्व खंय तरी असो भास बायलां भितर जाल्लो आसा की हो मुख्यमंत्री आणि हो जो सरकार आसा तो क्रिमिनल्स आणि रेपिस्टांक प्रोटेक्ट करता। तेजे जो बेजबाबदार स्टेटमेंट बाणावले 2 मायनर चलयांचेर रेप जातकर की ह्या सगळ्या प्रकरणांक पेरेंट्स जबाबदार, आवय बापायचेर जबाबदारी घालता आणि आपले हात वयर काडटा
भुरग्यांक रातचे भायर धाडप ना, म्हणजे भुरग्यांनी रातचे भायर भोंवप ना हे सूचित करता मुख्यमंत्री त्या स्टेटमेंटांतल्यान. आणि हो स्टेटमेंट देशभर तेजी निंदा जाली. तेजे नंतर आमी एक सद्बुद्धी यात्राय काढली एका बुद्धी येवची म्हणून. आमकां दिसलें की मुख्यमंत्र्याक बुद्धी ना म्हणून, आनी ताका सद्बुद्धी मागपा खातीर आमी तेज्या मतदारसंघात एक सद्बुद्धी यात्राय केल्ली. पूण जी तेजे नंतर कितलीशीच प्रकरणां पयली हाका बुद्धी चड आसा म्हणून कळ्ळें. आनी तो बुद्धीचो वापर रेपिस्टांक आनी बायलांचेर जे एट्रॉसिटीज करता तांकां प्रोटेक्ट करपाक मुख्यमंत्री आउट ऑफ वे वयता हें आमकां दिसून येता. आनी तितूंतल्यान रेपिस्ट आनी जे क्रिमिनल्स आसात ते एनकरेज जातात आनी त्या खातीर रेपाची केस ही नॅशनल सरासरीन डबल आसा गोंयांत. अशी केन्नाच इतली रेट हाय नाशिल्ली. हो मुख्यमंत्री जाल्ल्याक आनी तेजे बेजबाबदार व्यक्ती आनी बेजबाबदारपणे तो रेपिस्टांक आनी जे रेपिस्ट आनी जे बायलांचेर अत्याचार करतात तांकां हो प्रोटेक्ट करीत रावता. आयज हे खास प्रेस कॉन्फरन्स आमी त्याच दृश्टीन आपयल्लें आसा. गोंय राज्याचो एक मंत्री, गोंय राज्याचो एक जबाबदार मंत्री एका सेक्स स्कॅन्डलांत तो इन्वॉल्व जाल्लो आसा. मंत्री पदाचो वापर करून एका बायलेचेर कंटिन्युअसली सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन ह्या मंत्र्यान गोंयच्या केल्लें आसा. जेन्ना एक मंत्री पदाचो वापर करून एक गोंय राज्याचो मंत्री जेन्ना एका बायलेक सेक्शुअली एक्सप्लॉयट करप, म्हाका दिसता ही एकदम सिरियस गजाल आसा. आनी गोंय राज्याच्यो तमाम बायल्यो जावं तमाम जे आमचे नागरीक आसात ते ह्या मंत्र्याक कदापि माफ करपाक शकचे ना. आता तो तर हे एक्सप्लॉयटेशन बाकी कडेनूय खूब चालू आसता, पूण ते जर सामान्य मनीस करता जेचे कडेन सरकारी पद नासतना त्या हेचेर आमी हे खास प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची गरज ना. पूण सरकारांतलो एक जबाबदार मंत्री आपलो मंत्री पदाचो पावर, आपल्या मंत्र्याचो अधिकार जेन्ना वापरता आनी एक बायलेक सेक्शुअली एक्सप्लॉयट करता, ही जितली निंदा करपा सारकी गजाल आसा तितली निंदा सगळ्या गोंयकारांनी करतात आनी हे स्लो करून स्प्रेडूय जाल्ले आसा स्लोली. आनी म्हाका दिसता खंयचोच नागरीक जो धर्माच्या मार्गान वयता, जशें तेजे राष्ट्रीय अध्यक्षान पयर सांगला, तांचो राष्ट्रीय अध्यक्ष गोंयच्या लोकांक धर्मा मार्गा वयल्यान धर्मा मार्गार हाडपाक प्रयत्न करतालो. त्या बीजेपीच्या राष्ट्रीय अध्यक्षाक सांगपाक सोदता की तुमचो एक कॅबिनेट मंत्री अधर्माच्या मार्ग वयल्यान बायलांचेर अत्याचार करता. आनीक हालींच हांव एक रेस्टॉरंटान गेल्लो, एक 15-20 दीस जाले, आनी सडनली म्हाका पळयतकर एक जबाबदार व्यक्ती म्हाजे कडेन आयलो आनी ताणें घडा करून मोबायल ओपन करून म्हाका कितलीशीच क्लिप्स दाखयली. तातूंत व्हिडिओ आशिल्ले, तातूंत टेलिफोनीक कन्वर्सेशन आशिल्लें, तातूंत व्हॉट्सअप चॅट्स आशिल्ले, आनी ती एक आनी दोन न्ही, 100. आनी तें पळयतकर इतलें शॉकिंग आनी इतलें हळशीक लज दिसपा सारकें हांवें तें पळोवपाचेंच हें केलें आनी एकदम म्हाका सारकें इट वॉज शॉकिंग रेव्हलेशन. आनी त्या हितूंत एक मंत्री, त्या फोटोवा भितर मंत्री, त्या ऑडियो भितर मंत्री, त्या व्हिडिओ भितर मंत्री, आनी तो त्या पोजिशनार म्हणजे हांव दाखोवपाक शकना असली ती चित्रां, कॉम्प्रमायझींग पोजिशन. आनी ज्या तरेन तो भाशेचो वापर करता एका बायले कडेन,
ते पळयलें जाल्यार तो आमदार सुद्धा जावपाच्या लायकीचो न्ही हे ते पळयतकच तिडक येता. हांवें तेकडे मागलें तूं म्हाका क्लिप दिता काय म्हणून तो क्लिप दिवपाक अवॉयड करपाक लागलो. सो हांव तेजेर विचार करतालो हें कशें हें करप, कशें सहन करप काय म्हणून, कशें हें करप. त्या हेतून ऑडियन्स अशें हें करतात, ऑडियन्स आयकपा येतना की तो तेजेर नंतर सेक्शुअली एक्सप्लॉयटेशन जातकच तो ती बायल आपला अधिकार मागपाक सोदता आनी तो तिका सांगता की आपूण मंत्री आसा, आपूण कितेंय करपाक शकता. तिका अबॉर्शन करपाक प्रवृत्त करता त्या ऑडियोनी. बायल रिफ्यूज करता त्या ऑडियोन. ते म्हाका आयकतकच आय एम लायक दिस इज समथिंग सिरियस अँड कम वॉट मे आय विल नॉट कीप क्वायट. आणि हालींच परत अनेक 2 दिसांनी हांव असोच आनी खंय आसतना अनेक जबाबदार व्यक्ती येवन म्हाका तेच फोटोज, तेच व्हिडिओज आनी ते म्हणपाक लागला तुम्ही विरोधी पक्ष करता कितें, हांगा मंत्री बायलांक एक्सप्लॉयट करतात सेक्शुअली आपले मंत्रिपदाचो वापर करून, आणि तुम्ही एक आवाजूय उखडना हेचेर. हांवें परत सांगलें ताका तूं म्हाजे कडेन ते क्लिप्स दी हांव करता. पूण तोय थोडो दचकलो कारण कायद्याचें आसपाक शकता. हांवें म्हणलें ना हांव हेचेर आवाज उठयतलो. तेचे नंतर हांवें तेचेर थोडें संशोधन केलें. त्या मंत्र्याच्या आसपासच्या लोकांक चर्चा केली, मंत्र्या कडल्यान हांवें चर्चा केली. त्याच्या नंतर तितूंतल्यान म्हाका अनेक शॉकिंग रिव्हिलेशन मेळ्ळें की ही गजाल ऑलरेडी मुख्यमंत्र्या कडेन पावली. मुख्यमंत्र्यान हे सगळे ऑडियोज आयकल्यात, मुख्यमंत्र्यान व्हिडिओ पळयला, मुख्यमंत्र्यान व्हॉट्सअप चॅट आयकला, मुख्यमंत्र्यान सगळे फोटोज पळयल्यात. आणि म्हाका अजाप दिसले नंतर की मुख्यमंत्र्याक जेन्ना एक मंत्र्याचेर असले साहित्य मुखार येता तेन्ना खंयचोय जबाबदार मंत्री असले कृत्य करून तरी पण कंटिन्यू करता मंत्रिमंडळान आणि मुख्यमंत्री कांयच करना. त्याच्या नंतर परत कळून येता की मुख्यमंत्री स्वतः आउट ऑफ वे वयता आणि ते एव्हिडन्स जेचे कडेन आसात तेंचे कडेन सोदपाचो प्रयत्न करून ते डिस्ट्रॉय करपाचे प्रयत्न गोंयचो मुख्यमंत्री करता. म्हणजे मंत्री एक पाप करता आणि मुख्यमंत्री ते महापाप करता. नॉर्मल खंयचोय मुख्यमंत्री जर आशिल्लो तो कितलोय वायट आसूं, कितलोय करप्ट आसूं, तो ह्या गोष्टी कडेन कॉम्प्रोमायज करनाशिल्लो. हेचे पयलीं आमी खुबशे करप्शनाचे गजाली एक्सपोज केल्यो, बाकीच्यो गजाली एक्सपोज केल्यो. पूण आयज म्हाका लज दिसता एक गोंयकार म्हणून ही गजाल उगड्यार हाडपाक. मनाक वायट दिसता, मनाक दुखता की गोंयचो एक बेजबाबदार मंत्री आणि गोंयचो एक बेजबाबदार मुख्यमंत्री ह्या गजालीचेर प्रोटेक्ट करून ओगी रावता. एक गजाल गोंयचो मुख्यमंत्री आउट ऑफ वे वयता आणि ते एव्हिडन्स डिस्ट्रॉय करपाचे आज ते प्रयत्न करता. आणि ते करता आसतना गोंयच्या पुलिसांकूय तो तेजो वापर करता. पुलिसांक यूज करपाचो प्रयत्न करता. पण आमी ओगी रावप कशें? इतलो अत्याचार गोंयच्या बायलांचेर जाता आसतना मुख्यमंत्री ताका सपोर्ट करता आसतना आणि कोणी जर मुख्यमंत्री आशिल्लो कितलोय वायट सुद्धा मुख्यमंत्री आशिल्लो त्या मंत्र्याक आपयता आशिल्लो, सांगता आशिल्लो ह्यो गजाली आपल्याक तुजे पावल्ले आसा, तुजो राजीनामा ताबडतोब दी म्हणून. ना जाल्यार ताका राजीनामा दिना जाल्यार ताका सॅक करता आशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान दोन्ही गजाली केली ना तरी हांव मान्य जाता. पूण मुख्यमंत्र्यान आउट ऑफ वे वचोन ताका प्रोटेक्ट करप म्हाका दिसता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक त्या मुख्यमंत्री म्हणपाक म्हाका लज दिसता. फाटीं ताणें स्टेटमेंट केले नॅशनली तेन्ना क्रिटिसायज जालो तेज्या त्या बेजबाबदार व्यक्तित्वा खातीर ते आपूण एक बापूय म्हणून. पूण जेन्ना तूं मुख्यमंत्री तुजे कडेन जबाबदारी आसा की गोंयच्या बायलांक सुरक्षा दिवपाक, गोंयच्या बायलांचेर अत्याचार आनी अन्याय करता ते तुजे नजरे मुखार येता, तेन्ना तुवें एक तूं होम मिनिस्टर, तूं एक बापूय गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री,
म्हणून तुझी जबाबदारी जाताली त्या मंत्र्याक त्या टायमार मंत्रिमंडळांतल्यान काढून उडोवपाचो, न्हयतर प्रोटेक्ट करपाचो. आणि त्या खातीर हा मुख्यमंत्र्याच्या सामके कडक शब्दान ह्या घडणुकेचे हांव निषेध करता, गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी निषेध करता. आणि आमचे आयज महिला सगळे लिडर्स आयज आमचे मदीं हजर आसा. आता आमी मुख्यमंत्र्याक टायम दिवपाक सोदता. अजून काँग्रेस पक्ष ह्यो सदांच मॉरॅलिटी घेवन आमी काम केल्लें आसा. आमी थोडी नैतिकता दवरल्या. ह्या प्रकरणात दोन परिवार इन्वॉल्व जाल्ले आसा. एक ती बायल आणि दुसरो मंत्र्याचो परिवार आसा. मंत्र्याच्या परिवाराचो कांयच गुन्यांव ना हितून. बायल भुरगीं आसता त्याही बायलेचो हे आसा. पूण ती एक नैतिकता आमी लक्षात घेवन त्या मंत्र्याचे नाव जाहीर आमी करना, त्या बायलेचेच नाव आमी जाहीर करना. पूण आमी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, मुख्यालया 15 दिसांक त्या मंत्र्याक तुवें ताबडतोब मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवचो. तुका एक थोडो टायम दिता. आमी थोडी डिसन्सी दवरतात. 19 तारखेक प्रायम मिनिस्टर येता गोंयाक. सो गोंयचो पंतप्रधानाचो प्रोग्राम 19 तारखेक आसा. त्याचे पयलीं हे कितें क्लियरन्स जी घाण आसा, जो तुमचो राष्ट्रीय अध्यक्ष सांगून गेला की धर्माच्या मार्गान चलोवया म्हणून, गोंयच्या लोकांक तुमी ज्या अधर्मी आसा तेजे कोणाक तांकां धर्माच्या मार्गार हाडूंक सोदतात. हांव राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाक सांगपाक सोदतां की तुमचे मंत्रिमंडळच अधर्माच्या मार्गान चलता. अधर्माच्या मार्गान वचोन ते अत्याचार करतात बायलांचेर. गोंयचे लोक अधर्मी न्ही, तुमचे मंत्री अधर्मी, तुझे मुख्यमंत्री अधर्मी. ते अधर्मान तुम्ही राज्य करता गोंयांत. तुमचो कसलोच अधिकार ना. तेन्ना JP नड्डा कडेन मागता की तुमच्या मंत्रिमंडळाक पयलीं धर्माच्या मार्गार हाडात आनी मागीर गोंयच्या लोकांक जे ऑलरेडी धर्माच्या मार्गार आसा तांकां तुमी अधर्मी म्हणात. तुमकां कसलोच अधिकार ना. सो मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की प्रायम मिनिस्टर तुमचो बेटी पढाव बेटी बचाव म्हणटा, महिला सशक्तीकरण, वुमन एम्पावरमेंटच्यो गजाली करता. पळय तुमी लाखांनी रुपये म्हणून वुमन पार्लमेंट ऑर्गनायज केल्लें आसा. आणि जेन्ना तुमचो एक मंत्री बायलांचेर अत्याचार करता, बायलांक एक्सप्लॉयट करता, आणि तो मंत्री कंटिन्यू करता आणि तो ताका प्रमोट करता. म्हाका खबर आसा इन्फॉर्मेशन काडलें ना, कारण हो मंत्री जो थोडो इल्लिगल व्यवसाय तेगेलो आसा. त्या व्यवसायाक मुख्यमंत्री पार्टनरय आसा हें कोणें कळ्ळां. आनी तेंगेले हे जो इल्लिगल व्यवसायांक जे जोडटात ती जोडी दोगूय शेअर करतात. आणि कदाचित हेय कळटा की त्या मंत्र्या कडेन मुख्यमंत्र्याचे थोडे गूड आसा. ते दोगूय एकमेकाक प्रोटेक्ट करता, एकमेकाक सांबाळटात. म्हणून मुख्यमंत्री आउट ऑफ वे वचून त्या मंत्र्याक प्रोटेक्ट करता. सो मुख्यमंत्र्याक मागता की पंतप्रधान जेन्ना गोंयांत येतलो तेन्ना ह्यो क्लिपी जर म्हाजे कडेन पावपाक शकता, हांव ते अपील करता. जेणी म्हाका ह्यो क्लिप्स दाखयल्यो तुमकां जर दिवपाक हें करतात, तुमी अवश्य त्यो म्हाका पोस्ट करच्यो. आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान हांव तेंचे कडेन अपील करता की त्यो क्लिप्स म्हाका पोस्ट करच्यो ह्या एड्रेसाचेर काँग्रेस हावसाक. आनी त्यो क्लिप्स नक्कीच आमी सगळ्यांची नैतिकता बाकी सगळे सांबाळून आमी ह्या मंत्र्याक एक्सपोज करपाक यूज करतले. थंय मागीर दया मायान दाखोवपाचें ना, कारण आमी टायम दिता तुमकां 15 दिसांचो. तो मुख्यमंत्री एक्सपोज जातलो कंप्लिटली आनी तितून भितर तो मंत्री एक्सपोज जातलो. तेजे पयलीं तुमी सेक्टराक आनी कायदेशीर कारवाई ह्या मंत्र्याचेर करची. नाजाल्यार पंतप्रधानाक गोंयांत आयले त्या बरोबर पयलीं तुमचो मंत्री कसो बायलांचेर अत्याचार करता ते क्लिप्स ताका जर मेळत जाल्यार तो आनी एअरपोर्टा वयल्यान गोंयांत येवचो ना. एअरपोर्टा वयल्यान परत तो विमान घेवन परत दिल्ली वचत म्हणून भंय पडटलो. सो तेजी थोडी तरी मान राखात पंतप्रधान जेन्ना गोंयांत येता तेन्ना. त्या खातीर तुमकां हांव वेळ दिता. नाव द बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ गोवा's चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. ओके, एनी क्वेश्चन्स इफ यू हॅव? एक स्टेटमेंट आमची मॅडम घेतली.
only one step. Good noon to all of you. It's very shocking to learn from this now what our President Girish said. Now, after listening to this, what is happening in the BJP government, how can our ladies feel safe? आज आमची जी गोंयांतली बायलां आसा ज्यांच्यावर इतले अत्याचार जाता, so many atrocities, so many rapes, so many minor kidnapping, so many murders that are taking place, how can we ladies feel safe when their own ministers are involved in the exploitation of women? आज म्हाका तेच्या बायलेची खरंच काकूट दिसता. What she must be going through, what the children must be going through, and what future they are going to face now. हो जो मिनिस्टर पळय आसा भाजप सरकारात, हो जर असो करता, तर what can we expect from BJP government? And when Chief Minister himself is trying to protect that minister by trying to remove all the videos that are existing, this itself shows that he is hand in gloves with him. I don't understand. Why is he scared? Why is it after knowing that this man is involved in such type of atrocities or rape or whatever it is, exploitation of women, he should have sacked him immediately after getting all the proofs. Why has he not done that? Today, all my Mahila presidents from Marga, from Sandandre, our secretary from PCC, all of us condemn this act of that minister. What is wrong with this government, BJP government? Why they are doing like this? I appeal to the chief minister that this minister from his cabinet should be immediately sacked, because he has already created a fear in the minds of ladies in that particular constituency. I'm not going to name the constituency, I'm not going to name the minister also. But whatever that he is doing today, I know for a long time, with the money power, with the what you call is सामके ताकती न तो सगळ्या लोकांक भिवपाक सोदता. He is trying to scare the ladies there. Whenever, if you are not going to be on BJP side, we will take action against you. This is what he is saying, and he is threatening them. This reports we had earlier. Now, this another side of his life has come in public, and this is really, really very shocking thing. When a minister himself is involved in exploitation of a woman, not only one woman, exploiting his wife also, okay, keeping her in darkness. What she is going to face in the future? What is her future? What is the future of the children? I again appeal to the chief minister that he should immediately sack that minister. I appeal to the Mahila as a woman. As a woman, I appeal to the Mahila Morcha of BJP also that they should all join hands as far as this respect of the ladies, of Goan ladies is concerned. They should all join hands. They should not consider to which political fabric they belong to. They should come together and demand the chief minister to sack that minister from his cabinet, from his ministry. If this is not done, then we will come on roads and we will take very, very strict action. Because today, our ladies are not feeling safe indoors. Thank you. Yes, Mahila. I'm Architect Royal Fernandez, General Secretary in the Pradesh Congress Committee. Eyes in press conference, Soglani Yatla, condemning this heinous crime. Ek bilateral balatkar karab is degrading the moral respect of that woman, and that too without her consent when you are married. This particular minister has gone ahead and actually killed the dignity of all the women of his constituency. And when we see, आम्ही पळयता की CMOय इतून hand in gloves आसा, it shows that this government is here only to rape the land, the environment, and now even the women of Goa. कोणाकूच सोडूना. All this time,
we were fighting that they were destroying the state. Now it's come to light that they are destroying the women, the lives, the families. If the CM cannot protect the people, how can he say Biupachi Garaz na? Time and again he stresses. He has instilled fear in every woman. In fact, I would like to bring to note that few years ago, there was this website called Komal Jindal, and the Benauli Panchayat had proposed in the Gram Sabha to object and to get this removed. But coincidentally, there is a BJP punch in the Benauli Panchayat who objected to this proposal and said it would bring bad name. But instead of bringing bad name, it has put the entire state to shame. There were many panchayats who objected. It is this BJP government who provides assistance to such people, be it a panch member who objected, be it a minister who is committing the crime. An appeal to all the women of the state of Goa. एकटाय जाऊया. आमचे महिला प्रेसिडेंट मॅम बीना नायकान सांगला, leave aside your party affiliations. This is not a time to think about parties. This is a time to think about us together as women. If we don't stand united, we will be wiped out. It's not for politics, but it's for our own dignity. We have to stand united. Come together and demand the CM of this state. Sack the minister and also start investigation and book him for his crime. Not just sack, but book him for his crime. Girish, are you scared about this minister? Because why you are taking 15 days, so long time, when you know that he is the culprit, so you should directly mention the name. No, why you taking so? As I already mentioned to you, we always work with some moral values. थोडी नैतिकता आम्ही दवरल्या. मुख्यमंत्र्याकडे मागला, मुख्यमंत्र्याकडे 15 दीस टाइम दिल्या, पंतप्रधानांनी गोंयांत येता आणि हेजो सगळो पुरावो जितलो जाय तो मुख्यमंत्र्याकडे आशिल्लो. मुख्यमंत्र्यान प्रयत्न केले डिस्ट्रॉय करपाक. मंत्र्याचें नांव सांगपाक म्हाका 2 मिनटां पुरो. तरी आसतना आमी तांकां टायम दिलो. मंत्र्याक राजीनामो दिवपाचो म्हणटा, मंत्र्याचेर कारवाई जावपाक म्हणटा. महाराष्ट्रात असेच एक प्रकरण झाले, त्याचे नाव जेन्ना येयले न्हय तेन्नाच ताका काडला. त्याच्या पयलीं खूबशी चर्चा जाली, तेच्या उपरांत तेणें तिचो काडूंक ना महाराष्ट्र सरकारच्या मुख्यमंत्र्यान. त्याचे नाव जेन्ना डिक्लेअर जाले तेन्नाच काडला. आणि तुम्ही जोपर्यंत नाव सांगना तोपर्यंत कशें योग्य टायमार योग्य कितें आस करपाचें तें सगळें जातलें. कारण ह्याच खातीर कोविड हेंगेलो जो साठोगोड आसा त्या खातीर जे आमचे 300-350 लोक मेल्यात त्याचे कारण एक तें. सो तांकां लोकांक हाल करून मारल्यात. काल एक दामू नायकान प्रेस कॉन्फरन्स घेतली की गिरीश चोडणकर पुरावे नसताना आरोप करता, त्यांनी ते करचे न्हय म्हणून. बीजेपीचो स्पोक्स पर्सनांनी त्यांनी काल हे घेतली. तेजे स्पश्ट दितलो. फक्त एकूच स्टेटमेंट करता, हांवें दामू नायकान पयशे घेता म्हणून सांगूंक नाशिल्लें. ना खरं त्यांनी सांगला नाही, पुरावे नसताना तुम्ही आरोप हांवें करता. दामू नायकान पयशे घेता म्हणून सांगूंकूच ना. गिरीश, तुवें आतां जें म्हटलां पळय न्ही, नांव सिक्रेट दवरूंक शकता म्हणून, तितूंतल्यान जातलें कितें की जे सरकारान मंत्री आसा, एक बायल मंत्री आशिल्ले, सगळ्यांक लोक दुबावान पळयतले. ती जबाबदारी मुख्यमंत्र्याची आणि सगळे मंत्र्यांची. जेन्ना मुख्यमंत्री जाऊन न्ही तर जाऊन कारण मुख्यमंत्र्याक पयलीं करपाचें. तो नॉट का सावध मिनिस्टर ती जबाबदारी सगळी जबाबदारी सध्या मुख्यमंत्र्याचेर दवरता. हांव ही सगळी जबाबदारी मुख्यमंत्र्याचेर सोडटा की मुख्यमंत्र्यान हाचो निर्णय घेवचो. मुख्यमंत्री जाणकार आसा. आमी म्हणटात ताका सद्बुद्धी येवची म्हणून. म्हाका दिसता तेन्नाच्यान ताका सद्बुद्धी चड येयल्ली आसा आनी तितलो तो हुशार आसा. नाजाल्यार तो एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाक ट्राय करपा नाशिल्लो. This is going since when? It come to my notice around 20 days, but I am told that it was there in many people knew about this, including some of the media people also mentioned to me Have you about spoken to the this. victim? Pardon? Have you spoken to the victim? No, I'm not She had no speaking. intention to go to the cops See, to raise. this when something wrong is happening, I don't think we should wait for that person
to it. If something wrong is done by a person in the highest position, the position of use. If you hear the audio, madam, you will also will react the way I'm I'm not reacting. disputing that there is no evidence or she is talking, there is no case. But the thing is that option of going to the cops is always there with her. And that would be better. See, I will not go on the legal aspects of this matter. The important aspect is when the minister is misusing his power to abuse a woman or to exploit a woman. For me, that is more important. If he was an ordinary person, then there may be happening so many, we don't know, you don't know. कितें Or घडलां ते sometimes सहमतीन we know. जाल्ले आसत जाल्यार Hmm? कितें जे घडलां पळय ते सहमतीन ते जाल्ले जर आसत. ते जर ऑडिओ जर आयकले तुवें आनी तेजो जो व्हिडिओ एक तेणें रिलीज केल्लो तो जर पळयलो जाल्यार तूं म्हाका प्रश्न करनासतना तुवें बीन इमिजिएटली आमी पळोवन तुमकां विचारता. गिरीश प्रेस कॉन्फरन्स घेता ते विक्टिमाक कॉन्फिडन्सान घेवन घेता काय हांव विक्टिमा वळखना जेन्ना हे डॉक्युमेंट दोन वेगळ्या मनशांनी म्हाजे मुखार हाडले म्हाज्यान रावपा जालना कारण लोकांक दिसता की ओपोजिशन पार्टीन हे इशू रेज करचे ती एक कंप्लेंट करची म्हणून तुमी प्रयत्न करताले. हांव कंप्लेंट जायना ताका अरेस्ट तुम्ही अप्रोच आणि तुमच्या अप्रोच आणि किती आसा जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन एविडन्स पावता मुख्यमंत्र्याक कळटा मुख्यमंत्री खून कोण खून करता मुख्यमंत्र्या कडेन पावता मुख्यमंत्री रावतलो कंप्लेन कोणी करी सर एक खून जातकर पुलीस वचून तो एक जो क्रायम आसा तो खून मेल्लो काय येवन तो कंप्लेन करपाना न्ही खून जातकर सो खुबश्यो गजाली हांवें तेच सांगून तुमकां ज्यो केसीस रजिस्टर्ड जाल्या अनरजिस्टर्ड केसीस खूब उरता त्या खातीर आनी त्या खातीर बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर लोक सरकार खूब खर्च करता की बायलांनी मुखार येवचे आनी असले एट्रोसिटीचे फेस करच्यो बिकॉज ऑफ अवर कम्युनिटी प्रेशर लॉट ऑफ अदर थिंग्स women are not coming forward. Girish sir, don't you think you are giving a time to destroy that evidence to that minister now? They cannot destroy the evidence because that evidence has reached on multiple mobiles, I believe. But you didn't Because get it. I saw it on two different mobiles. So पण तुमचे प्रेस कॉन्फरन्स उपरांत ते विक्टिमाच्या सेफ्टीचे कितें तुमी आतां केस मुखार हाडली मुख्यमंत्र्याचे जबाबदारी गोंयचे मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर or Dr. Pramod Sawant आसा. So that's why I said the ball is in the court of the Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. So सगळे हे जे तेजे आशिल्लें ते पब्लिकली तेजे मुखार हाडलां जे ऑलरेडी तेजे मुखार आशिल्लें सो आतां ते कशें एक्ट करप प्रायम मिनिस्टराक कितें सांगप जो नैतिकतेचेर आनी धर्माचेर उलयतालो तो JP नड्डा जे लोकांक आमचे अधर्मी म्हणटालो सो तेंचे मुखार सगळें आसा ताका So BJP शिक्षा leadership- जावपाक जाय जाल्यार गुन्हो नोंद जावपाक जाय. जोपर्यंत नोंद जायना तोपर्यंत ताका अरेस्ट जावची ना आणि तो जर नोंदच जायना जाल्यार ताका अरेस्ट कशें जातले तुम्ही मागता ताका अरेस्ट करचे म्हणून. सगळ्यो गजाली सपोर्ट करूंक जाय ते भायले. सगळ्यो गजाली ह्या बीजेपीच्या सरकारान एक दिसान काबार जायना नाजाल्यार फार्मराच्या आंदोलनाक 1.5 वर्स लागपा नाशिल्लें ओल्ड गोवा स्ट्रक्चर जो आसा काँग्रेस पक्षान 7 म्हयने पयलीं रेज करून प्रोटेस्ट स्टार्ट केल्लो तो तेन्नाय मोडपाचो आशिल्लो मोडलो ना जे लोकांक सो प्रत्येक गजाल ह्या सरकाराक इजिली कळना तांकां आयकूं येना तांकां दिसना कारण तांचे मुखार फक्त पयशेच आसा सो त्या खातीर ह्या सरकाराक जाग येवपा खातीर आमी 15 दीस दिल्ले आसा नाल्यार नांव जाहीर करतले. आमचे सगळे जाहीर जातले मुख्यमंत्र्याक एक्सपोज करतले आमी तेजे मुखार मुख्यमंत्री अशें म्हणटात की तुमचे कडेन हे सगळे जे डॉक्युमेंट आहा ते खूप पयलीं पावले तुम्ही म्हणजे तुमचे कांय ऑफिस बेरर्सूच बीजेपी कडेन जे हाय लेवलाचे लिडर आहा तेंचे कडेन गेल्ले कॉम्प्रोमायज करपाक की त्या मंत्र्याक अशें अशें करपा लाय नाजाल्यार आमी हे भायर काडटले हें कितपत खरें त्या जानकारी तुका खबर आसल्यार आय थिंक बेटर यू कॅन एड्रेस इट हियर म्हाका तें खबर नाशिल्लें पण तुमचे काय तुका ऑफिस बेरर गेल्ले हें तरी खबर आहा म्हाका ऑफिस बेरर न्ही म्हाका ज्या मनशान मेळ्ळें तेणें जेन्ना दाखयलें तेन्ना हांवें थोडी इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट केली तेजे नंतर कळ्ळें खुबशे हेजे आशिल्ले म्हणजे कदाचित तुजे कडेन सुद्दां आशिल्ले आसतले Is the minister in question of which habitual offender? The chief minister has to announce and the chief minister has to answer because all investigating agencies are with him. So you are I don't know whether it's a South Goa, North Goa, today it's- I said I will give that prerogative to the Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant. The ball is in the court of Dr. Pramod Sawant. So if he doesn't sack him within 15 days, so your line of action is that you are going to expose. Everything, madam, will happen. We have to expose it, and we have to expose it in such a way
that the chief minister also will go and that minister also will go. Now chief minister has to decide either he save his chair or save his minister. मॅडम तुम्ही आता म्हटलं की आपल्याकडे बायल टिका कोण दिसता म्हणून हे एकूच बायल आसा काय तुम्ही त्या बायले कडेन मेळ्ळे Yes, anything? तुम्ही इन रिटर्न बीन सीएमाक तुला एक्शन घेवची मुख्यमंत्री लाईव्ह पळयता न्ही, मुख्यमंत्री प्रेस कॉन्फरन्स लाईव्ह पळयता. तो सगळे इन रिटर्न मागता न्ही. मुख्यमंत्र्याचे सगळे डॉक्युमेंट आसात, मुख्यमंत्र्याकडे सगळे आसा. मुख्यमंत्री ऑलरेडी आणि मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी पुलिसां कडेन संवादाचो ऑलरेडी केल्लो आसा. गिरीश बाब कांय वर्सां फाटीं डिकेड्स बॅक एक अशेंच इन्सिडंट घडिल्लो की एक आमदारा कडच्यान एक रेप जाल्ली घटना घडिल्ली आनी इनिशियल स्टेजीस हीज नेम वॉज नेवर डिस्क्लोज बट मागीर फुडें ताचें नांव डिस्क्लोज जालें ही हॅड टू रिजायन ऑल दॅट अशी हाजी पुनरावृत्ती ह्या बाबतींत जावंक शकता अशें तुका दिसता? आमी खंय तरी अन्याय जाला तो अन्यायाचो आवाज उठोवपाचें काम हे विरोधी पक्ष म्हणून आमचे ते कशें मुखार व्हरपाचें कितें मुखार व्हरपाचें आमचो प्रयत्न आसतलो की असले मिनिस्टर कॅबिनेटान उरपाक जायना, ते खंयच्याच मंत्रिमंडळान उरपाक जायना, ह्याच न्ही. सो असली वृत्तीचे जे लोक आसात जो मंत्रिपदाचो वापर करून एक बायलेचेर बळजबरी करता, ताका फॉल्स प्रॉमिसीस दिता, तुजे लग्न जातलो, तुका गव्हर्नमेंट जॉब दितलो, तुका घर दितलो, ह्यो प्रॉमिसीस त्या ऑडियोक आयकुपाक मेळटा. आनी तो तेय सांगता तूं जर परत हें केलें आपूण मंत्री म्हणून आपलें नांव तेय सांगता. तुमकां सगळ्यांक चडच्या खबर आसतलें कारण ज्या तरेन तुमचे कडेन तो ऑडियो क्लिप्स बी आसात त्या प्रकारान तुम्ही पळयला आसतलें. येस, थँक्यू सो मच. थँक्यू सो मच. तुम्ही पोलीस कंप्लेंट बी करता सध्या काही पयलीं सांगला लिगल पोलीस कंप्लेंटीचो इश्यू सध्या आमी घेवूच ना. हो मुख्यमंत्र्यान आपली जबाबदारी करची. जेन्ना ताका कळटा तेगे मंत्रिमंडळात एक बायलांचेर अत्याचारी आसा, मंत्रिमंडळाचो वापर करून एक बायलेचेर एक्सप्लॉयट केल्ली आसा, तेन्ना मुख्यमंत्र्याची जबाबदारी ताका सेट करपाची.